बापाचे पुताचे पवित्रात्म्याचे नावी आमेन। मोगाळ भयणी भावंदो, आमच्या गरजान जायती आणि आम्ही रावता की जेजू आमकां ते फावो करतलो म्हूण। बावटान मागलोलो देव आमकां सदांच दिता। आमी मागता तांचे वयन सुबेज दिता। आमी फकत बावटान ताचे पांयां सोची वचूंक गरज। आतां हो थोडोच वेळ जेजू पांयाशी सोरूं सारूंक आमी बावटान ताचे कडेन उलोवया। जेजू म्हज्या सुरवंडारा, हांव तुका नमस्कार करता। जेजू म्हज्या इश्टा, हांव तुका नमस्कार करता। जेजू म्हज्या बावा, तुज्या नांवाची किर्ती गायता। जेजू म्हज्या गवळ्या, हांव तुज्या पांयां पडटां। इल्लोसो वेळ ओगीच रावून तुज्या उतरांनी जेजूक नमस्कार करूया। सोगली बसुया। मोगाळा जेजू, तुज्या बावाटाचे देणे म्हाका फावो केला, पूण जायते पावटी म्हज्या मागणे हांवें करूंक जाय म्हूण केलां। बावाटाचेर म्हजें जिवीत उणें जायत गेलां, आनी जेन्ना मागलोलें म्हाका फावो जायना तेन्ना हांव निराशी जालां। तुजेर लागीं शीण केला, म्हज्या बोडायेचेर पात येवन म्हजे गरज तुज्या हातान दवरूंक हांव विसरलां। तुज्या आदाराचेर पात येवन मनशाचेर पातयलां। सगळे म्हज्या पातकाची
हाँ दूख दौरता बोक्सोने मागता मोजी काकूट कोर सोमिया। मोगळा जेजू मोजे सोवे कितें घोडटा आनी म्हाका कितें जाय तें तूंच जाणा। कितलेच फावटी हांव मागिनासतना लेगीत तूं म्हाका जायतें दिताय। हांवें मागलोलें तें म्हाका फावो केलां आनी ह्या वरवीं तुजेर म्हजो बावाट वाडयला। तूच म्हजो आदार आनी भरवसो जाला सोमिया। जायते बरेपण तुवें म्हजे जिवितान फावो केला, देखून हांव तुका आर्गां दिता। दिनवासता आनी गितांतल्यान तुजी मोहिमा गायता। गीत घेवया इत्री। सुंदर फुला पास स्वादीक फळा खातीर बापा तुका अर्गादिता तुझ्या मोगा गायन करता। बापा तुका अर्गादिता तुझ्या मोगा गायन करता। बापादुका अर्गादिता तुझ्या मोगाक गायन करता। बापादुका अर्गादिता तुझ्या मोगाक गायन करता। काळजा पास सांद्या गुणा बोळा खातीर बाबा तुका अर्गादिता तुझ्या मोगाक गायन करता। बापादुका अर्गादिता
तेवा परमणे जेजु ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मागात आनी तुमका मेळटले सोदात आनी तुमका गावतले दारार मारात आनी ते तुमका उगोडटले कित्याक मागतात तांका मेळटा सोदतात तांका गावता आनी दारार मारतात तांका ते उगडटा आपल्या पुतान उंडो मागलो जाल्यार ताका फातर काडून दीत तसलो कोण मनीस तुमचे मदे आसा जायत आनी मासली मागली जाल्यार तो ताका सोरोप काडून दीत तुमी वायटू बी जावनूय तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक तुमी जाणत जाल्यार कितलो अदीक तुमचो स्वर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतात तांकां बऱ्यो वस्तू दिवचो ना देवाचे उतरे देवाचे वडोपकार
मागतात आणि तुमका मेळटले, सोदतात आणि तुमका गावतले, दारार मारतात आणि ते तुमका उगडटले, बावाटान मागलोले आमकां सदांच मेळटा। आयज जेजू आमकां आमच्या मागण्यांनी बावाटाचे दोरून आपोयता। जेजू आमकां केन्नाच साडिना आनी केन्नाच साणचो ना। तो सदांच आपले हात उदके करूंक रावता। आमी फकत ताची वेगीन वचोंक गरज। जेजू काळजाचे दार आमकां सदांच उदके, फकत आमी भितर सरूं जेजूक रावता। जनवराक आनी सुकण्याक देव पोसता आनी राखता जाल्यार तोच देव तुका राखचो ना काय? तोच देव तुज्या मागणें आयकोचो ना? आमी वायटोवी जावं दुसऱ्याचे बरे वस्तू दिता जाल्यार बरेपणान बोल्लोलो आमचो देव आमकां बऱ्यो त्यो वस्तू आनी आमी मागलोलो उपकार फावो करचो ना काय? आमचे मागणें आनी आमच्यो संदी फकत बावाटान आनी बोरवोश्यान आसूंक गरज आनी ताचेर कांय आमची मागणी आमी मेळटली। जायते पावट तुवें घडये चिंतला आसतले, हांव सदांच मिसाक वेता, दुसऱ्यांच्या आदाराक पावता, बरें तें कोत्ता, जाल्यार हांवें मागलोलो उपकार म्हाका कित्याक फावो जायना काय? तुज्या जिवितांत तूं मागता आसतलो, पूण भावातान मागणा जायत, तूं सोदता आसतलो वो आसतले, पूण बोरवोश्यान आनीक बोर घालून सोदिना जायत, तूं दारार मारता आसतलो वो आसतले, पूण मोगान मारिना जायत,
तुझा जीवितांत घोड़े तुका बोर्याक पोर्चो नांत आनी सारक्यो गोरजेच्यो न्हय त्यो वस्तु मागल्यात आसतल्यो गोरजेचे न्हय ते सोदला आसतले। आमचो देव बरेपणान बोललो तो आमकां गोरजेचे कितें ते जाणा। आता आमी आमची मागणी करूया। सगल्या आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी ओदीक आनी मागण्याची मनशां जावन आनी ती भाग्योनपणान वाडूं म्हूण देवा लागीं मागुया। दुनिया देवा आयकाम सोतालो भक्ती पणान मारता उलो। नुईच फकत आमच्या आख्याच वेळार पूण सुखाच्या आनी खुशालकायेच्या वेळार पासून आमी मागण्याची मनशां जावूं देवाच्या सोयमोंदान जिवूंक आमचो बापाचो आदार मागुया। दुनिया देवा आयकामचो ताणो भोक्तीपणान मातावलो। देवाचे संबंदान जियेतना जायत्यो आडकुड्यो फुडो करचो पडटा। असल्या वेळार आमचे मन मागण्याचे आनी ओगेपणाचो वेळ आमी अदीक मत दिवंक आमकां पवित्रात्म्याचे कृपेन मागुया। दुनिया देवा आयकामचो ताणो भोक्तीपणान मातावलो। वांकडी चिंतपाक लागून जायती आमी मागणे सोडटा दिल्यार मागण्याक आमी आत्मीक जिविताची लायफ लायन म्हूण वळखून घेवन आनी आपलें जिवीत ताणें मागण्याक फावो तो वेळ दिवन देवा लागीं मागुया। दुनिया देवा आयकामचो ताणो भक्तीपणान मातावलो। ओगीस वेळ रावून आमची काळजाची मागणी देवा फुड्यान घालुया।
सौम्य जेजू तुझा बरेपणाची जोर मजा जिवितान वाडोशी कर माका तुझे कुर्पेन बोर दोर दिसा तुझा संगताक मागण्याक वेळ सारून मोजे काळीस आयते कर परतून भावाटान बोरवशान आनी मोगान मोजी पावलां फुडें मारूं तूच म्हाका तुजो आदार दी आनी म्हजें जिवीत बरेपणान दुसऱ्यांक शिपोडशें तूं म्हाका तुजें बळ फावो कर दिमी घालुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज चमकायो तुझी खुशी सरकार जाता तुझी संसार जाओ आमचो दिसपट ग्राय आज आमका दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातका भोगोस आनी आमकां ताळडेर पडोक देव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार